मोग वर्तता एक मोलादीक देणे जे आमच्या जिवितांत सोबिताय, ओर्त, नवसोन्नी आनी बोरवांसो उत्पन्न करता. आमचे संस्थेचे घडणार पाद्र फाउस्तिनो de Souza आपल्या त्यागी मोगा सेवेंतल्यान दुबल्या धाकट्यांची, गोज्जेवंतांची, नेणारांची, ओस्तोऱ्यांची आनी समाजांत भायरायलोल्यांची कालसां क्रिस्ताच्या मोगांत जिखून घेता आनी तांकां समाजांत नवें रूप, नवो बोरवांसो, नवी दिशा आनी तांची सांडोली अस्मिताय तिगून घेता. आमच्या घडणाराचो ओकूण भावार्थ सेवेचें मोन आनी देखीवोन जिवीत आमकां काळजीदारपणान मोगा सेवेंतल्यान बोरवाशाची किरणां जावन देवाचें राज परगटूंक उत्तेजन आनी स्फूर्ती दिता. Basai lolo Gonzo putsan suzewa Oilo santuaulo sampa Patpavus tinvaulo Charis bolsa purai sankwa Gonzo putsan suzewa Oilo santuaulo Patpavus tinvaulo Charis bolsa purai sankwa Patpavus tinvaulo Charis bolsa purai sankwa Chagora que no astro Chira chiro doru Baleko Hatanatli pakli Pun gorbole
मागणे कोरा देव मोगान जियेया आपल्या चुकीचे बोगसोणे मागा कावती जाया वटपण पयस दवरा काळजा आनी मोना शांती भोगा रेस्पेत वडिला गोरवान भवनाका आपस्वार्थीपण मनशा करता काबार उक्तेपणाचे जिवी जातेले रंगीत देवाचे राग पेल्याक बासाया तोखलाय तेन्ना ओदीक मोग देवाचो प्राचितांनी कोरात मागणी आपलेपण सोडून मोगान वावरून राखून तुमी दवरात वडिलां सागणी कसले काम आपले सुरू करच्या आदीं बारीक चिंतून चोत्रायेन कोरा गरीब भाव भयणाचो ओदीक मोग कोरात तांकां दुखांनी कोण दिवं नाका तांकां दुखांनी कोण दिवं नाका फादर आमी तुजे पासो देवाक दिनवासतात तुज्या देण्या वरवीं आमकां ही संदी फावो जाली हो क्रिस्ती धर्माचो वावर फुडें व्हरूंक आनी देवाचें राज पेल्याक परगटूंक देवान आमचे खातीर सगळें रचलां पहरोन ताणें घडला देवाक आमच्या कडच्यान कितें जाय देंवचार मनशा कुळाक नाडटा आमकां ताळण्यांनी घालता मनीस ओस्कोत कितलींच आमची भाव भयणां पातकान जियेतात आत्मे साल्वार करूंक आनी दोर ओत्मे पातका वेळें स्वर्गार पावूंक हाचे खातीर देवानाच तुमकां विचल्यात फादर तुज्या ह्या मोगाळ उतरांनी आमच्या काळजांनी देवाचो मोग वाडत वेता तुमच्या मागण्यांत पातकान जियेतात तांचे पासत मागात ताणें आपलें मन बोलदून बरें मनीस जावं तुमी जाणात आमची ही संस्था घडोवंक देवानूच म्हज्या मनांत घातलां आनी देवाच्याच आदारान तुमी माद्र्यो जाल्यात हांव सांजे वेळार सदांच पासयेक वेतां वाटेर चलतना जायते तरेचो लोक म्हाका मेळटा शेतां बाटांनी वावुरतात ल्हान व्हड भुरगीं बरोबर खेळटात पळोवन काळजाक संतोश भोगता देवाचें बेसांव तुमचेर आसूं दी कशी आसात तुमी तातूंतले थोडे जाण खूब ओस्कोत गरीब लोक ह्या संवसारांत कश्टवतात आमचो आदार तांकां जाय देवाचो मोग तांकां जाय गोंयचो सायब सांत फ्रांसिसान संवसाराक जेजू दिलो पाद रागनेलान देवाचें राज परगटलें देवाक जाय तुमी तेंच केल्लें पेल्या पासत वावरात चड करून कोण नासलेल्या गरीब ओस्कोत लोकां पासत
फादर कितें येवजिला म्हूण तुजें सगळेंच घुस्पलां फाल्यां सांग कोणें पडयला कसली तूं मारूंक सोदताय पावला आय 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 Sol, Father, Sol, Sol, Sotachi, Seva, Korkoring, Bachi. Sol, Father, Sol, Sol, Sotachi, Seva, Korkoring, Bachi. फादर ही पळय तुजी भयण येता कशी आसा तूं माना आसा बरी तूं कसो आसा मोयत फोर्त बाबा इगोजेच्या फेस्ताक ह्या वर्साक कित्याक येवंक ना आमी तुका चीट बरयलेली माना होय म्हाका ती चीट मेळ्ळी पूण ह्या वर्साक म्हाका सांकवाळे गांवांत चड काम पडलें आनी हांव फेस्ताक येवंक पावूंक ना चिटीक रेस्पॉन्स केल्लें हांवें क्वार्तांतूच आसा येवन रोकडोच वेचो आसलो येता ते आयताराक येतलो आनी 2 दीस रावतलो ह्यो आमच्या संस्थेच्यो माद्र्यो सिस्टर नॅटिविटी सिस्टर जोसफीन सिस्टर एडीथ आनी सिस्टर जुआना मानप्रिस्का तुमी जाणा गरीब आनी गरजेवंतां पासत वावरूंक फादर फावस्तिनान ही संस्था घडून हाडल्या फादर फावस्टिनो ल्हानपणींतल्यान भक्तीपणान जियेत आयला इगोजेक वेतना मीस जातकच वेगळी वेगळी तो पयलें पाद्रीचे बेसांव घेवंक धांवतालो पातयू म्हाका तुजे बेसांव दी यो फावस्तीन हात जोड देवा बापाचें देवा पुत्राचें आनी पवित्र आत्म्याचें बेसांव तुजेर आसूं हे बरो दीस दी फादर हे बरो दीस दी फादर म्हाका बेसांव दी फावस्तीन नातालां लागीं पावल्यांत पोरूं बरें कांतार गायलेलें तुवें ह्या वर्सा कार्यक्रमाक कांतार म्हणटलो मरे पातयू पातयू म्हाका तुजे भाशेन पाद्री जावंक जाय वय बाबा फावस्ती आयकले तुमी आमच्या बाबा सुरगीच्या तुझे नाव पवित्र जाव आमच्या बाबा सुरगीच्या तुझे नाव पवित्र जाव आमच्या बाबा सुरगीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येवं तुझी खोशी सदां जाता तुझी संवसारां जाव आमचो दिसपटो आयज
चल तुजें तोंड धू, तोंड बुरशेंच आसा. रुमाल, मातशें बाजारांत वचोन नुस्तें आनी भाजी घेवन येता. वेता प्रेसियोजा, हांव न्हेसता. तेली तयार करा. मामा हांवूय वचों बाजारांत पापाच्या बरोबर. होय बरो आसा. तूं काल गेल्लो पापाचे बरोबर. मामा आयज हांव येता. चलात दोगांय वचात. बाय एस्तेफानिया, चलात सगळीं न्हेसात आनी म्हजे बरोबर येयात. सगळ्यांक घेवन बाजारांत वेताय आनी हांव घरांत एकटीच रावतली. बरें बरें, कोणूय बारून व्हरत तुका. तूंय आमच्या बरोबर यो. अरे गांठ वाजली. चल चल नेस बेगीन या. अरे लॉरेन्स, सकाळची गाण मारपाची जबाबदारी कोणाची असली? फाउस्टिनाची. तो बावडो न्हिदूनच उरलो आसतलो. ताका लागून आमकां पाद्री आग्नेलाचे आयकुचे पडटले. हो पळय आयलो. लॉरेन्स, सो सॉरी. लुसियो, बेगीन चलात. हांव कपेलांत वेता. वच वच, आमी रोखडेच आयले. हांव कपेलांत वेता रे.
देव बरी सांज दिवं पातयो. अरे फावस्तीन तुकाय बरी सांज दिवं. पातयो, आयज सकाळची गांठ हांव मारचो आसलो, पूण हांव न्हिदूनच उरलो. आसूं दी फावस्तीन, तुका पळोवन हांव खूब खुशाल जालो. देवान तुका हें देणें दिलां, तें मोगान फुडें वच. पातयो, तूं अंजुनच्या फेस्ताक इगोजेन मीस म्हणून आयलोलो तेन्ना तुजें मीस चड करून तुजो सेरमांव आयकून हांवूय उर्बेवून जालो. फावस्तीन, कसलोय वावर सुरू करचे आदीं मागणी आनी तयारी करची चड गरजेची. पातयो, म्हाकाय तुजे सारको महान पाद्री जावंक जाय. अरे फावस्तीन येना खेळपाक? हो बळे म्हाजे वांगणा लागीं उलयता. हे पळय तुज्या बरोबरचे वांगडी खेळोंक वेतात. म्हाका भुरगेपणींता फुटबॉलान खेळपाची चड आवड. हांव 6 वर्सांचो आसतना त्या दिसाक म्हाका जोर आयलोलो. मामा, म्हज्या मातयेर घालपाचो कांत खंय आसा? यो बाय, हो पळय म्हजे लागीं आसा. मामा, बाबा फावस्तीन मिसाक येना? तो अजुनूय न्हिदोन आसा. ना ना, बाय, ताका जोर येता, तो जोरान भाजता. आमी मिसाक वेता न्हय, ताच्या जिवाक बरें दिसना. ताका घरांतूच आसूं दी, विसव घेवन दी. मामा, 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 खंय गेली? देवाचे उपकार. चल आतां खेळूंक वच. ए मजे लागीं दी, मजे लागीं दी. बॉल मुकडे ए मजे लागीं दी, मजे लागीं दी. गोल ए मार मजे लागीं दी, मजे लागीं दी. गोल मार. बॉल मुकडे दे रे. अरे मुखार जाओ. अरे ते छाडल्यान जाऊ रे. गोल मार. अरे किती खेळ रे, बॉल मारे गोलू. देवाचे बेसांव तुमचेर आसूं दी सोदांकाल. शाबासकी तुमकां. अशेंच मोगान भोंवात, मोगान खेळात. देव बरें करूं पातीव, देव बरें करूं पातीव. देव बरें करूं पातीव.
आत्ताच कोणे गोल मारला रे? हांवें मारला पातीव. घे तुका आनीक. फादर रुजारूनय ताचे पयले गोल मारला. तर घे तुका आनी एक गड्डो. आतां आयमोरीचो वेळ जायत आयलो. वेळार घरा पावता. घरांत पावतूच न्हायात, च्या पियेयात, सांगातान फॅमिली बरोबर आयमोरी रोजार करात आनी 8 वरांचेर तेर्स रोजार करात. मागणें जावन आसा एक हातयार आमी बरे नागरीक जावंक. देव आमचो सगल्यांचो मोग करता, तसोच आमी देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक जाय. घुमटाचे तालार संवसार हालोता, इले कोपा मातोच पाळे दोलोता. हरी हरी हाती वेता आतो मात दाखयतलो. आवयजी हांव हे झाडा कुशीकू लिपतलो आनी हे आनी पांय सारके लागना. आवयजी आवयजी आय साहेबा. अरे जो तूं वयत रे. ओगिराव आमगे पातीव हे वाटे येता. आयज हांवें इलो स्पेस घेयला. तेणे म्हाका चोयल्या म्हाका धापयतलो. तेका लागून हे झाडा कुशी लिपा येयला. तूं कितकोच रे? अरे म्हजें तशेंच हांवूय तोच. अरे हांव बरो उगडास आयलो. गेल्ल्या आयताराक रुजारीके गादयेचेर 2 रुपये मागून गेल्ले आनी सांगलोले दुसऱ्या दिसा दितो म्हूण. आतां 8 दीस जाले. केन्ना दिता रे? दिता रे मातशो ओगिराव. मातसो ओगिराव म्हळ्यार तुमगे 2 रुपये मेळटले. आनी बोबायक मारल्या तुगे 2 रुपये मेळटले. बोबायक मारल्या 5 आसा पडले. अरे जुआंव आनी कातोन कितें करता तुयसर झाडाच्या कुशीक? काय ना पातीव, आयज इलो सुबेज जालो. तूं येत म्हूण भिरांतेन ह्या झाडा कुशी लिपलोलो हो सांगलो. आनी आतोन झाडाच्या कुशीक कितें कोत्तालो? पातीव हांवें तुका पळयलो आनी हांव पळयलो लिपलोलो. तो मागीर आयला. म्हाका पळोवन कित्याक लिपतात? हांव तुमकां तुमच्याच बऱ्याक आनी सुदरपाक सांगता. पातीव चूक जाली. कोणाची चूक जाली? म्हजी? चे आमची पातीव. घरा लागीं तुमकां तुमची घरची रावतात आसतली. जेवल्यात तुमी? ना पातीव. आतां 3 वरां जायत आयलीं. घरा पावतलेत केन्ना आनी जेवतलेत केन्ना? हो सोरो पिवन मेळटा कितें? फकत तकली विरार करून लोकोत भोंवपाचें. चल येयात, हांव तुमकां घरा पावयता. आमी वेतात. तूं आमकां पावोवंक येयलो जाल्यार आमकां लॉस जातली. चल रे जुआ, तूं फुडें चल, हांव फाटीं येता. बरें आनीक सोर नाका पातीव. आतोन आयजसान तूं आनी हांव सोर पिवपा नाय. बंद. यो तुमी चलात फुडें. हांव तुमच्या फाटाफाट सुसेगाद चलून येता. बरें पातीव. आतोन चल यो. आतोन पयला हांव तुका तुगे घर पावयता. समजलो. मागीर हांव तुका तुमगे घर पावयता.
आयकील तुवें पयलो हांव तुका तुगे घालपा वयता. मागे हांव तुका तुगे घालपा वयता. हातून हांव तुका तुमगे घालपा वयता. मागे हांव तुका तुगे घालपा वयता. यो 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 आनी स्वर्णाक हातून या. ओय ओय दोगूय पिवची न्ही. आयकील तुवें पयलो हांव तुका तुगे घालपा वयता. समजल रे. मागे हांव तुका तुमगे घालपा वयता. जालें. आयज आमी एकठावल्या हांगा दोतोनीचो दीस मनोवंक. आयज पादविगार तुमकां इनामां वांटचो आसा. बरे भाशेन जबाब दियात हां. सारको जबाब दितात तांकां इनाम मेळटलो. हो पळय आमचो पादविगार आयलो. देव बरो दीस दिव, बरो दीस दिव, बरो दीस दिव पातीव, देव बरो दीस दिव पातीव. जेजू तुमकां कृपा दिवं. वसात. वरसभर तुमचे मन लावन देवाच्या पावलांनी आनी येवजणे प्रमाणे चल्ली. दोतोन देकोर करूंक न्हय, पूण काळजाक लावन घेवंक जाय. सांगात भुरग्यांनो, आयचो एवांजल कोणाची खबर कोत्ता? हांव सांगता फादर. आयज आमी बऱ्या समार्याकाराची खबर आयकली. शाबास त्रिजा, घे तुका हो इनाम. देव बरें करूं फादर. बऱ्या समारितानाची वपार आमकां कितें हांव शिकयता? सांगता फादर. ही वपार आमकां कोण नासलेल्या सगळें गोवाय जावंक आपयता. शाबास, घे तुका हो इनाम. बरो सामारिकान आमकां सगल्यांक एक नमुनो. वचात आनी तुमी तशेंच करात. पावसू माथ्यार पावलो मुगे माय. दर्या गाजोता, दर्या गाजोता. पावसू माथ्यार पावलो मुगे माय. दर्या गाजोता, दर्या गाजोता. ओ रोजालीन, खंय गेले गो? ही पळय माडाची चुट्टां हाडून दवरल्यान. भाटकारागेर 10 मोल्लां जाय खंय. फाल्यां सांजेर 6 वरांचेर व्हरून दी तांकां. बरें बरें. इली पेज घाल गो, म्हाका भूक लागल्या. खऱ्याचो आसा मुगो? भाजलोलो ना, भाजता. मातसो राव. तो शेतान तुलो सगलो पालो एकठांय करून उजो घालूंक जाय. ही पळय सगळीं वेतात शेता लागीं. तो राता आनी हांव खाऱ्याचो बाजराचो तोंडाक लावून पेज जेव. बरें बरें, तूं नेसानी बेगीनू तयार जाव. हांव सकाळ फात्यार न्हेसोन रावलोलें. शाबासकी तुमकां सगल्यांक. तुमचो हो एकवट पळोवन हांव खूब खुशाल जाता. पातीव, हो सगलो वाव करूंक तुवेंनूच आमकां शिकयल्या. मोल्लां, कोंडे, सुपांक, सान्यो आनी हेर वस्तू तयार करून बाजारांत विकूंक व्हरतात आनी आमचें पोट भरतात. जंय दोगां वो तेगां आसतात थंयसर दोनी देव आसता. एकवटार रावात आनी एकामेकाक आदार करात. कोणूय दुयेंत आसा जाल्यार
ताचे गोरजेक आकांताक पावात. 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 फादर आयलो देव बरो दीस दिवपा दिव. तुमकांय सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. बोरी शिंकतात मगो. मागणे आनी तेर रोजार कोर आतां. बरी भुरगीं जायात. देवाचें बेसांव तुमचेर आसूं दी. फादर हांव क्लासीन पयलें येयलां. शाबास. घे तुका आनी एक गोड्डो. फादर म्हाका मॅथ्सांत पुराय मार्क्स मेळ्ळ्या. तुमकां शाबासकी बाय. रुथ घे तुका. तुमकां सगल्यांक शाबासकी. जोकिना तूं ओगीच कित्याक आसा. फादर हे फावटी हांव हिंदीन फेल जाला. शिथीर जावं नाकाय बाय. तरी पूण घे तुका आनी एक गोड्डो. देव बरें करूं फादर. भुरग्यानो तुमकां ह्या होडिगान संदी आनी जायत्यो सवलत्यो मेळटात. त्यो आपणायात आनी तरेकवार शेगुणांनी वाडत रावात. दर म्हयन्यान 5 नवे कला गुंटोरी लागीं करात. फादर तुजो शेरवांव आयकून जिवाक बरें दिसलें. काळजा आनी मोनांत लावन मागणे आनी तेर्स करात. देवान आमचे पासत हो ओरूम घडला. आमकां सगलें दिलां. आमी देवाक दिनवासूंक वाखाणूंक आनी पोरगोटूंक जाय. डेविस हांव तुका एक जबाबदारी दितां. सांग फादर व्हडे खोशेन हांव ती जबाबदारी पाळटली. दर रातीक न्हिदूंक वेच्या पयलीं जोण एकल्या बोर्डरान आपल्या कुसियेसाक विचारून आपणे आयच्या दिसाक कितें बरें वो वायट केलां तें एका बोर्डाचेर दर दिसाक बरोवंक जाय. जे वरवीं दुसऱ्या दिसाक ते तरेन तांची बरी तयारी जातली. पादिगार ह्या आमच्या गांवांत रस्तो ना जावन तुका खूब त्रास पडटा न्हय. म्हाकाच न्हय तुमकांय ह्या गांवच्या लोकांक. हांव हालींच गांवच्या सरपंचा लागीं उलयलां. त्या दिसाक म्हजो इश्ट मोहिदीन आसलो म्हज्या सांगाताक. होय सरपंचान सांगलां फुडल्या म्हयन्यान रस्तो करूंक सुरू करया म्हूण. सोबीत आनी तोणगार आमचे सांकवाडे.
बायको शेमाय आयले हांगा यो येता शेमाय सकाळी नाश्तो केल्लो मुगो ओय शेमाय 2 चपाती खायलेल्यो कितें जालें शेमाय पाद्री फावस्तिनान कितें सेरमांव सांगला तो म्हाका सांग बाय शेमाय आयज पाद्री फावस्तीन मीस पेटोवंक इगर्जेंत येवना दुसरो पाद्री आयलोलो ताणें पाद्री फावस्तिनेच्या भलायके पासत मागणें केलां पाद्री फावस्तीन दुयेंत आसा खंय ओय गोल्लुटीन ओय गे माय सांजे खोबरीक वेतेली आमी हांव येता तुजे लागीं सातेलें गे आवयस ना गो बाय जावचें ना जाण बायचे न्ही आमचो पाद्री फावस्तीन 40 वर्सां जालीं आमच्या सांकवालच्या गांवांत वावुरता म्हजें काजार ताणेनूच केल्लें आनी आमचेय काजार पाद्री फावस्तिनानूच केल्लें दोतोर मात सारकी शिकोन यो म्हूण सांगलेलें हांव आंकवार आसलेली तेन्ना म्हाका जायत्यो सोयरिके येताल्यो गरीब आसलेल्या कारणान म्हजी आवय बापूय लागीं घोडो नासलें म्हाका काजार करूंक म्हजो बापूय म्हाका घेवन म्हजेर मागणी करूंक पाद्री फावस्तिनोक मेळूंक गेलो देव बरो दीस दिवं फादर तुमकांय देव बरी सांज दिवं देव बरी सांज दिवं पातीव पात्यो म्हजे बायेचेर मागणी कर बायेक जायत्यो सोयरिक्यो येतात पूण कितें जालें पात्यो आमी गरीब आमचे लागीं घोडो ना बायेक काजार करूंक भिये नाकात रुजार देव व्हड आसा देवा लागीं मागात देव तुमकां पावतलो खाजाराची तयारी करात म्हजे लागीं कितें घडटा तसो हांव तुमकां आदार करतां देव बरें करूं पात्यो पाद विगारा पासत माग ताणें आमचे माथ्यावेलो भार एकाच खिणा भितर लो केलो बाय कितलो मोगाळ आमचो पाद्री फावस्तिनो न्हय सिस्टर पादिगार केसा आम ते झोबरे येयल्ले आरे पेद्रू फादर फावस्टीन पयर चड बरो ना जालो ताका आपले भयणीगेर सालिगांव व्हेला ओय सिस्टर चड बरो ना ओय सिस्टर जाल्यार वायतात मीस जाल्या उपरांत आमी फादर फावस्टिना पासत मागणी करुया बरें सिस्टर बर सिस्टर फादर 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 कशें दिसता तुज्या जिवाक फादर हो म्हजो घोव फादर फादर तुका चड देव बरें करूं तुजे वरवीं सागरात फामील घडली संस्थेच्यो सिस्टरी जायत्या जाणांक चड करून म्हज्या असल्या अनाथांक बऱ्याक पडटात फादर हांव अनाथ म्हाका रस्त्यार सोडलेलें सिस्टरांनी म्हाका कॉन्वेंटान व्हरोन सांबाळलें म्हाका देवा मोगान वाडयलें आनी बरें शिकयलें बोड जातूच म्हाका सिस्टरीनीच काजार केलें आनी म्हाका बऱ्या फुडाराक पावयलें फादर तुका चड देव बरें करूंक फादर बेगीनूच बरो जा फादर देव बरें करूं फादर
देवा कोस म्हाका दिवूं नाका वावर हो म्हजो स्वाधीन करता चुकला तोर बोकोस म्हाका Humanidade, humanidade, humanidade. अरे पेद्रू पाद्री फावस्तीन राती आमकां सोडून देवाच्या घरा गेलो. ओय सिस्टर सांगताली बरो पासार जायना म्हूण. 4 म्हयने फादर भयणीगेर सालिगांव खूब दुयेंत आसलो. आयज जावन आसा पास्कांचो निमाणो ब्रेस्तार. पेद्रू आमी आयज पागूंक वेचे न्हय. फादर फावस्तिनान आमच्या गांवांत कितलें बरें केलां. आमकां बेबदीपणांतले वाटायले आनी वावरूंक शिकयले. ओय आमच्या घरा बी आनी हो गांव मोगान जियेता. पेद्रू पळय नुस्तें उफेत्ता. होय मरे Pelea se ve
सोदांच राजी रावलो देवा कुशे ल्हानविकायेन जियेलो मोरो मेरेन जेजूचो मोग वांटलो सोगले कोडेन Padre Faustin Ormor Santuarezo Padre Faustin Koro jadnych Jezuco Ando amco soglianco Meru tutaman santaco Soglianzo Meru tutaman santaco Nauti gonurle Gończa itiasan Dharmic संस्था स्थापली सांकवाडे गावात दाखोयली वावरूंक सेवे मोगान मनशाळायेन जियेलो चालीन उतरान Padre Faustin Ormor Santuarezo Padre Faustin